सांखळे मतदारसंघातल्या आमोणे पंचायत वाठार कोयरमुक्त करपा खातीर फुडाकार घेतिल्लो आसा। ह्या वाठारांतले सुमार 850 घरांक मिनरल फाउंडेशनाच्या सहकार्यान QR कोड लागू करून नोंदणी केल्या। देखून थळाव्यांनी पंचायतीक सहकार्य करचे आनी कोयर रस्त्याक कुशीक उडोवचे टाळचे अशें आवाहन सरपंच कृष्णा गावस हाणें केलां। म्हयन्यांसून आमी एक प्रत्येक घरा डोर टू डोर आमी जे करता ते म्हयन्यांसून 2 फावटी आमी कचरो उखलतले, 15 दिसांनी एकदा असो दीस कितें ठरोवन दिल्ल्या दीस आमी ठरोवन दिल्ले आसा। जो आतां आमी कितें केलां, आतां हांगासून स्टार्ट जेन्ना आमी केला, आमी आयज हे मंगळार आयज आसा, आयज मंगळार 1 नंबर जालो, बुधवार 2 नंबर जातलो, 3 नंबराचेर आमी ब्रेस्तार जातलो, 4 नंबरार शुक्रार, 5 नंबराचेर आमी शेनवार, 6 नंबराचेर आमी आयतार, परत सोमार 7 नंबराचेर आनी त्या नंतर परत हांगा रिटर्न येतलो। असो आमी कॉन्सेप्ट तयार केला आनी त्या प्रमाणे आमी तो वयतलो आनी प्रत्येक दीस जो एक धरला तो पूर्ण आमचो जो वाडो आसा तो टोटली तो QR स्कॅन आमी करतलो आनी त्या नंतर आमी कचरो बी तो उखलतले। आनी जेन्ना आमकां कळटलें की खंयच्या घरान जेन्ना आमी कचरो उखलता आनी कचरो उखलल्या म्हणजे आमकां रिपोर्ट हो पंचायतीन येतलो आनी जर सपोज थंयसर खंय QR कोड आतां समज स्कॅन करूंक ना आनी तो कचरो उखलूंक ना जाल्यार आमकां तें बी कळटलें की हांगा कचरो उखलूंक ना, कारण आमचें स्कॅन जावन आमकां रिपोर्ट थंय येवचो ना। तेन्ना आमी अशी एक तयारी केल्ली आसा की आमकां कोणी सांगपाची गरज ना की तो उखलूंक ना किंवा ना म्हणून, पूण आमकां स्वताहून जेन्ना तो QR कोड स्कॅन करता तेन्ना आमकां तें सगळें कळोन चुकतलें। कितकी घरां सगळीं टोटल आमच्या आमोण्यान तुका 850 घरां आहा आमची आनी 850 घरांकूय आमी टोटल प्रत्येक जो वार्ड मेंबर आसा तेणी तांकां इन्फॉर्म केल्लें आसा। विलेवाट लावपाचें काम जें आसा तें मिनरल फाउंडेशन द्वारा ते बाकीचे जे खंय व्हरपाचें कितें व्हरपाचें आहा पळय, वेळग्या व्हरता किंवा माळिंग्या अशे तरेचो जो कॉन्सेप्ट आहा तेंचो तो आतां आमी विचार करतले, तेजेर करतले आनी त्या नंतर तो आमी फुडें व्हरतले।